पडटले की तोरशे आसतलो, हरमल आसतलो, धारगळ आसतलो आनी ताच्या उपरांत मोरजे आसतलो. मोरजे एकूच सीट आमी युतीचेर लढटा. थंयसर आमचें शिव हें चिन्ह आसा, थंयसर कमळ ना. म्हणजे चारूय सीट भारतीय जनता पार्टीचे युतीक मेळटले. मेळटले काय ना? हय जाल्यार म्हज्या बरोबर गटान भारत माता की थोड्या जाणांचो हातूच येयना. भारत माता की वंदे भारतीय जनता पार्टीचा. आमचे सरकार हे सातत्यान अंत्योदय, सर्वोदय आणि ग्रामोदय या 3 तत्वाचेर चलता. अंत्योदय म्हणजे कितें? समाजातलो शेवटचो घटक ज्याच्या कडेन कोणूच पावना ताच्या पर्यंत आमी हे हाऊस न्ही, आमदार आसतलो, सरपंच, पंच आसतलो, सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते प्रत्येक मनशा कडेन वचून ताजें काम करता. मागीर ती विधवा भयण आसतली, अपंग भाव आसतलो, जाणटेली आवय आसतली, तो शेतकार आसतलो, नुस्तेकार आसतलो, दूधकार आसतलो. तुम्ही जर काढून पळयशात जाल्यार ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात ह्या प्रत्येका खातीर योजना आसा. आमचो झेडपी कॅन्डिडेट हेजो आमकां बऱ्यान बरो आमचो बीजेपी सरकारान आमकां दिल्लो आसा. ताका घेवन आमी सगळ्यांनी वा आमच्या तकलेचे सगळ्यांच्या कार्यकर्त्यांचे तशेंच आमच्या सगळ्या आमच्या तोरशा गांवचे सगळे तशेंच आमचे सगळे गांवचे आमकां आयज हो सगळ्यांचे तकलेर हो भार दिल्लो आसा आनी हो सगळ्यांनी हो घेतलेलोय आसा भार. आयज आमी ह्या कॅन्डिडेटाक बऱ्यान बऱ्या मतांनी जिखून दितले म्हणून. तशेंच हो राघोबा कांबळी जो आयज बऱ्यान बरो हो आमचो प्रिंसिपल आनी बऱ्यान बरो तेजे खुबशे कॉन्टॅक्ट्स आसा जे स्टुडंट्स म्हणा नाका बाकीच्या हितून, कित्याक हो आमचो कॅन्डिडेट दिल्लो आसा हो पेडणेचो आनी आमी सगळे जाण मेळोन एका बऱ्या मतांनी भोवमतांनी जिखून हाडपाची खूब गरज आसा. आनी सगळे जाण झगड्याचे कार्यकर्ते तशेंच हे सगळे जाण मेळोन म्हाका दिसता सगळे जाण मेळोन एका आमी जिखून हाडटले. जे आयज आमच्या पेडण्या सारख्या गांवांत आमकां बऱ्यान बरे आयज आमच्या बीजेपी सरकारान बऱ्यान बरे प्रोजेक्ट केल्ले आसा. जे प्रोजेक्ट म्हटल्यार आयज आमच्या इंटरनॅशनल एअरपोर्ट नाका जे आयज आमचे भुरगे बऱ्यान बरे हांगासर कामाक लागलेले आसा जे आयज आमच्या पेडण्या तालुक्याचे. तशेंच आमचे टॅक्सी भाव ते बी आयज आमचे टॅक्सी बी हे आयज आमच्या एअरपोर्टार लागलेले आसा. तशेंच आमच्या आयुष हॉस्पिटलांत आमी आमच्या बऱ्यान बरे भुरगे हांगासर आमची पेडणे तालुक्याची सगळी जाण हांगासर. तशेंच आयज आमच्या बीजेपी सरकारान म्हाका दिसता खुबशे पयलीं जे डिव्हलप जावन नासले ते डिव्हलप आतां जायत आसा. आनी पयलीं सदांच म्हणटाले की ते पेडणे हो गांव खूब फाटीं, ताका लागून म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयांत आमचो पेडण्या सारको गांव हो सदांच फुडें आसतलो आनी आतां फुडें आसा. जे आयज आमकां येदो व्हडलो इंटरनॅशनल एअरपोर्ट दिल्लो आसा तो आतां गोंयांत खंयसरूच ना, तो आयज आमच्या पेडण्यान दिल्लो आसा. तशेंच आयज आमच्या पेडण्या सारक्या गांवांत जे आयज तुमकां खबर आसतली धारगळे जो फ्लायओवर खूब वर्सां पयलीं जेन्ना हायवे जाताली तेन्ना तो लोकांनी ताका ऑब्जेक्शन हाडलेलें. जेन्ना लोकांक कळ्ळें हांगासर कितें तो स्पॉट आसा तो डेंजर जाल्लो आसा आनी हांगासर खुबशे एक्सिडंट जाले, लोक खऱ्यांनीच मोडानूय पडले आनी तशेंच मेलेय बी म्हाका दिसता. तशेंच परस पडले बी. ताका लागून जे आयज आमच्या बऱ्यान बरें काम करून दिल्लें आसा आमच्या डायनेमिक सीएमान आनी तेणी बरो विचार करून हे दोनूय आमकां ब्रिज तेणी हेच फास्ट दिल्ले आसा आनी कामूय तेजें चालू केल्लें आसा. कित्याक कितलींशींच वर्सां जालीं हांव एसेंब्लीनूय हे पॉयंट्स काडटालो. तशेंच आमकां चांदेल जो आयज आमचो ब्रिज आसा, चांदेलूय ब्रिज ऑलरेडी तेजेय बी फावंडेशन स्टोन जाल्ले आसा, तेजे बी थोड्या दिसांनी तेय बी काम चालू जातलें. तशेंच आमच्या अणखण्या स्कूलूय बी आयज आमकां खूब वर्सां जालीं ते स्कुलाची खूब हालत आसली. ते आयज न्यू स्कूल हांगासर एज फास्ट हो कोड काबार जालो काय तेजेय बी फावंडेशन जातलें आनी तेय बी स्कुलाचे हांगासर काम स्टार्ट जातलें. तशेंच आयज आमकां पेडण्या सारक्या गांवांत 100 crores
आयज अंडरग्राउंड केबलिंग हे बी सरकारान आमकां दिल्ले आसा. तुमकां पळोवंक गेल्यार सगळे आयज आमचे इंटरनल रोड तशेंच बाकीचे रोड सगळे हॉटमिक्सूय तशेंच आतां थोड्या दिसांनी कोड काबार जावन ते बी हॉटमिक्स जातले. तशेंच खुबश्यो गोश्टी आमकां सरकारान जे आयज आमकां खूब पयलीं आमच्या लोकांक सगळ्या पेडणे तालुक्यान पेडण्यानूय बी खुबशे उदकाचे प्रॉब्लेम जाताले. खूब लोकांक उदकाक 3 4 दीस उदक नासलेले. आयज आमकां 17 MLD जो चांदील प्लांट आयज आमच्या सरकारान आमकां दिल्लो आसा. ताका लागून आयज आमच्या पेडणे तालुक्यान आनी पेडण्यान आमकां खंयसर उदकाचे प्रॉब्लेम जायना. तशेंच खुबशे आमच्या इलेक्ट्रीक आमच्या ट्रान्सफॉर्मर तशेंच खुबशे आमच्या पेडणे गांवान ट्रान्सफॉर्मरूय आयज आमच्या घातलेले आसा. ज्या लोकांक लायटीचे बी प्रॉब्लेम जाताले. हे बेजीक नीड कितें लोकांक आसले पळय ते हेज्या पयलीं हे जायनासले आनी कोणाक ते दिसायना आसलेले. ताका लागून जेन्ना हांव येयलो ते जे लोकांक बेजीक निड्स जाय जे आतां रस्ते म्हणा नाका, लायट म्हणा नाका, उदक म्हणा नाका, हे लोकांक सगळ्यांकूच जाय. ताका लागून हेजेर लक्ष पयलीं आमदाराचें आसूंक जाय. ते हांवें काम करून तुमकां आयज दिल्ले आसा. आनी जे आयज रोड म्हणा नाका सगळेच रोड आयज हॉटमिक्स जातले. तशेंच तुमकां खबर आसा पेडण्यान हे आमचा डिव्हलप खूब फास्ट जाता. ताका लागून सगळ्यांनी जे आयज आमचे युथूय आसा ते आतां आमचे थोडे यूथ म्हाका दिसता बेकारूय आहा. तेंच्यांनी आपल्या स्वताच्या पांयार उबे रावन जे सरकाराचे स्किमी आसा ते स्किमी घेवन तेंच्यांनी स्वताचो आपलो बिझनस चालू करपाचो खूब गरज आसा. कित्याक म्हणून तांणी अहोरात्र कश्ट करतात ते आसात. त्याचबरोबर सरपंच आसात आणि हेर मानाचे आसात आणि बाकीचे हेर म्हणजे मतदारसंघातले भाव आणि भयणानो म्हणजे एक सर्वसामान्य कुटुंबातलो मनीस हांवें केन्नाच अपेक्षा करूंक नासली की म्हाका म्हणजे भारतीय जनता पक्ष हो तळागाळातल्या प्रत्येकाचो विचार करता. तुमकां जर खरें काय जावपाचें इश्टानू म्हाका खबर आसा हांवें चड उलोवपाचें ना पूण एक सांगता तुमकां की तुमी म्हाजेर विश्वास दवरतले आणि तो विश्वास हांव सार्थ ठरयतलो. जे झेडपीच्या दायऱ्यान किंवा झेडपीच्या कार्यकर्त्याचे जे कितें शक्य आसा न्ही जाणा ते हांव मुख्यमंत्री साहेबांच्या म्हणात किंवा आमच्या प्रवीण भाईंच्या आशिर्वादान हे सगळें पूर्ण करपाची जबाबदारी हांव घेता तुमचे कडेन. पूण एकच हांव तुमचे कडेन मागता तुमचो म्हाका आशिर्वाद जाय. एकानं वास्तविकता हांव जर म्हजें वदार हो आमदार हांगा आयिल्लो तेन्ना ह्या आमदाराक 0 मनीस वळखताले म्हणजे एकूय मनीस वळखनाशिल्लो आणि ताचें कार्य जर म्हटल्यार न्ही जाल्यार 0 आशिल्लें. तरी सुद्दां तो हांगा उबो रावलो आनी तो सांगता की राघोबा कांबळीक हांगा कोणच वळखना. हांव तुमकां सांगता हांगाच्यान येवच्या पयलीं आतां सायडीक तुमकां मिडल स्कूल दिसलें न्ही त्या मिडल स्कुलान हांव शिकला. तो वयलो शेमेचे आडवण म्हणटा न्ही हे शेमेचे आडवण हो म्हाजो जल्म गांव आणि हे शेमेचे आडवणान हो मनीस माझी आमदार पयले फावट जेन्ना आयलो न्ही तेन्ना तेका न्ही थंय लायट नाशिल्ली. लायट नावना पेट्रोमॅक्सचो दिवो घेवन न्ही आमच्या घरांतल्यान म्हाज्या भावान तेका थंय हाडलेलो आणि हे सगळें हो विसरलो आणि म्हणटा राघोबा कांबळे वळखता कोण काय म्हणून. हांवें समाज सेवा कितें केली न्ही जाणा की मातशी एकच ताचें उदाहरण देता जास्त उलयना. म्हाका सांगात ही म्हजी पंचायत वारखंड नागसर पंचायत. ह्या पंचायतीचो RP 2021 रिजनल प्लान 2021 हाचो हांव एक्टिव्ह मेंबर आणि माझ्या विभागांतल्यान माझ्या वॉर्डांतल्यान म्हाका जबाबदारी दिल्ली की हांवें तो RP 2021 ते कितें स्केच आसा न्ही ती डिझायन करपाची जबाबदारी म्हाजेर दिल्ली आनी हो म्हाजी आमदार म्हणटा की हांवें कांयच करूंक ना. हेका आन्सर हांव दिवचो ना. हेका आन्सर म्हजे ही सगळी फुडली भावना भितर. इश्टानू हांव चड काय उलयना. हांव तुमची
व्यासपीठावर जे